वो रोड मेन रोड जाल्लो आसा तांचो केटीसी बस स्टँडा कडल्यान फातोडा स्टेडियमा कडेन वतात आनी तुमी हांगा रहदारी पळोवपाक शकतात कशे लोक वतात आनी कशे येतात ते फास्ट स्पिडीन येतात आनी हांगासर तो खड्डो जो जाल्लो आसा पळय हांगासर तो बरो एक फूट भर जाल्लो आसा तो मायज जाल्लो आसा तो आनी जायत वता भितर तो फातर ते फातर भितर वतात हांव म्हणटा हे पी डब्ल्यू डीन हांगासर लक्ष घालपाक जाय फाल्यां जर कोणाचो जीव जर गेलो कोणाचो फॅमिलीचो मेंबर ना जातलो ते जावचे पयलीं जाता तितले बेगीन हो खड्डो तुमी हांगा येवन पुरोवचो आनी काम करचें सगळें हांगासर जर आनी खोल आसा भितर तें तुमी सगळें रिपेर करचें कित्या खातीर खड्डो पडलो हांगा हांगासर तेणी लास्ट टायम सेवरेजीची पायपलायन घातिल्ली आसा ताका लागून ते कितें माती सारकी दामप जावना जातली आनी ताका लागून तो खड्डो जाला जातलो कितलेशे दीस जाले हांगा हो खड्डो पडल्यार आतां पयर जाल्लो तो बारीकसो जाल्लो तो आतां एग्रिवेट जायत गेलो व्हडलो जायत गेलो तो फाल्यां आतां आनी व्हडलो आसलो तेज्या पयलीं हांगा पी डब्ल्यू डीन तातूंत तरी ते रिपेर करपाची इतली हांव म्हजी मागणी मोहित करंगाटे फॉर हेरल्ड टीवी.